गोंयांत 4000 लव जिहादाच्यो केशी. वेलिंगकाराचो दावो, 10 वर्सां बंदी घाल्लो श्रीराम सेनेचो मुखेली प्रमोद मुतालिक गोंयांत मेळ्ळो. वेलिंगकाराक जिहादा विशीं चर्चा. कन्नडिगांचो संप. प्रवाशांच्या सुरक्षेचे नदरेन हुबळी बेळगांव रुटावेल्यो 16 कदंबा बंद. कारवारच्यो 22 सुटल्यो. कदंबाक खंय 2 लाखांचें लुकसाण. दूद, फळभाजी सुटली. सिरियल किलर महानंद नायकाचेर the Dupatta killer documentary DocuBay OTT प्लॅटफॉर्मार. प्रुडंटाचो सिनियर reporter Mukesh Kumar संशोधक सल्लागार. गोंयांत बायलांचेर गुन्यांव वाडले, सरकार फेल. काँग्रेस बायलां अध्यक्ष अलका लांबाचो आरोप. संसद विधानसभेत 33% आरक्षण खंय, अजून लागना चालीक. केप्यां ज्वेलरी शॉपांतल्यान तिगा बायलांनी वस्तींक हात मारलो. सरपळी, नेकलेस, 2 मुदयो घेवन टोळी फुज्जो. प्रकरण सीसीटीव्हीत कॅप्चर. गोंयचे लोक शांतीप्रिय, गोंयांत गुन्यांवकार नाका. बिहारींनी गोंयची संस्कृती आपणावची, शांतिकायेन रावचे. मुख्यमंत्र्याचो बिहारींक बिहार दिसाच्या कार्यावळीत उलो. पेडण्या केरी पठाराचेर बेकायदेशीर पॅराग्लायडींग करपी 8 जाणां आड दर्यादेग पुलिसांची ॲक्शन. 8 जाण टुरिझम खात्याचे ताब्यात. पॅराग्लायडींग सामग्री जप्त. बीजेपीच्या राष्ट्रीय अध्यक्षाच्या नेमणुकेविशीं संघाकडेन कसलोच वाद ना. बीजेपी आपलो अध्यक्ष वेंचूंक मेकळी. संघाच्या उंचेल्या फुडाऱ्यांनी केलें स्पश्ट. नागपूर दंगलीत लुकसाण भरपाय वसुलीक दंगेखोरांची प्रॉपर्टी जप्त करतले. महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याची बुलडोझराची शिटकावणी. 104 जाणांक अटक, 13 एफआयआर. इस्रायलाचो दक्षिणी लेबननांत हवाई हल्लो, आनीक 130 जाणांक मरण. पयल्या हल्ल्यात 400 मायज मारिल्ले. ते वटेन चीन, जपान, दक्षिण कोरियाची समजिकायेची बसका.